बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. नित्यवंतानो सर्वेस्परातही उल्लासित जाया. प्रामाणिक मनुष्यांनी केली स्तुती सप्ता. कीर्तन 33:1 साम 33:1 वय मोगाचे नो आम्ही सांगता मेळो न सुमियाचे भजन करया. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्याचे भजन करया आणि सुमिया जेजूक भोव पवित्र सक्रमेंतात आम्ही स्वागत करया. येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुता पवित्रत्म्या, येया भजन करया, येया भजन करया. येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुता पवित्रत्म्या, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुता पवित्रत्म्या, येया भजन करया, येया भजन करया. सकाळी उठतस समयाच्या हजरपणा देवचे ताचे भजन करचे. आणि आज सांत बेनेडिक्टचे फेस्त जावन असा. सांत बेनेडिक्ट दिस आणि रात समयाच्या हजरपणात आमचं वेळ करते. एका माट्यांत फातराच्या माट्यांत रावता, लोकांत पैस रावता, निरंतर देवाचे भजन तो करता. आम्ही बापा पुता आणि पवित्र आत्म्याचे भजन करूया. येया अर्गामी दिव्या, देवा बापाक आमच्या धनियाक, येया अर्गामी दिव्या, देवा बापाक आमच्या धनियाक, कृत्यांताची वखणया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुता पवित्रत्म्या, येया भजन करया, येया भजन करया. येया नमस्कार करया, जेजू क्रिस्ताक आमच्या समयाक, येया नमस्कार करया, जेजू क्रिस्ताक आमच्या समयाक, कष्ट मरण ताचे नियाळुया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया आराधन करया,
पवित्रत्म्याक येया आराधन करया पराकृतक पवित्रत्म्याक सर्पडन तसो अधर्म ज्ञा येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया बापा पोता पवित्रत्म्या येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया बापा पोता पवित्रत्म्या येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Omogachano tumi kirtana subhukta kara 333 ave kirtana mi kadiya. Please take Psalm 33 ani ya kirtanantli todi utra ami hoda taalyan ami mhaniya ani ti amcha kalsan jagon dovriya. Mujhe uprant mi mhana nitivantano nitivantano sarvesparate ullasit jaya sarvesparate ullasit jaya pramanik manshani kelli stuti pramanik manshan kelli stuti sapta sapta tacha manak ek nove geet gaya tacha manak ek nove geet gaya santosacha nadane santosacha nadane madhur sangeet kara madhur sangeet kara sarvesparacha uttrane sarvesparacha uttrane malbache nirman jale malbache nirman jale tacha tonantla swasane tacha ton तचत तसो सगळो दळभार उपजालो तसो सगळो दळभार उपजालो सगळी पृथ्वी सर्वेश्वराक भियोंदी सगळी पृथ्वी सर्वेश्वरा भियोंदी सर्वेश्वराचे सर्व निवासी सर्वेश्वराचे सर्व निवासी त्याच्या मुखार थरथरोंदी त्याच्या मुखार थरथरोंदी कित्याक तो उलयलो कित्याक तो उलयलो आणि सगळे उपजाले आणि सगळे उपजाले ताणे फरमायले ताणे फरमायले आणि सगळे अस्तित्वाक आयले आणि सगळे अस्तित्वाक आयले बलिष्ठ फौज बलिष्ठ फौज रायाक राखोंक सकना रायाक राखोंक सकना वड सकत वड सकत सुजारसो जीव सुजारसो जीव वाटोंक पावना वाटोंक पावना जैता खातीर वडाचेर दवरलो वडाचेर दवरलो विश्वास व्यर्थ विश्वास व्यर्थ जी सर्वेश्वराक भियेतात जी सर्वेश्वराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पत्योन रावतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पत्योन रावतात तांचे ताची दिष्ट ठेवलेली असा तांचेर ताची दिष्ट ठेवलेली असा तो ताका मरणांतलो सोडयतलो तो ताका मरणांतलो सोडयतलो दुखळाच्या काळार दुखळाच्या काळार तांका पोसतलो तांका पोसतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना मोगाचनो आज सांत बेनेडिक्टचे फेस्ट जावन असा सांत बेनेडिक्ट पांचव्या शतमानांत जियेलो आणि सव्या शतमानाच्या आरंभार तो जियेलो 480 AD क्रिस्तशका 480 या इसवेंत तो जल्मलो त्या काळार तो रोमाक गेलो शिकोंक पूण त्या रोमांत जायती ग्रेस काय आसली पूण थंयसर देव भिरांत आनी देव बोगरातलो देखून तें शहर सोडता आनी तो एका गुड्याक वता एका राण आसल्या गुड्याक वता त्या गुड्याच्या कडश्यार खंयसर लोक योग सकना तसल्या कडश्यार आसल्या एका फातराच्या माट्यान ताची जिणी तो करसिता थंयसर ताका खावंक जेवंक कांयच नातलें पूण देवान तसो जीव राखलो अशे विशेष संन्यासी जावन वय संपूर्ण तरां संवसारांत मेकळो जावन जियेल्लो बेनेडिक्ट ताच्या जिवितांत देवाचें प्रॉविडन्स देवान सर ती वदक सोन दिवचें ताणें अनुभव केले म्हज्या तुज्या जिवितांत सांत बेनेडिक्त तावन आमी शिक्या देवाचेर पत्ती आनी विस्वास दवरल्या वेळार तोच आमकां सर संगती वदक सोन दिता वर्ती आजापां विजमीत आमच्या जिवितांत करता देखून जिणये वाटेर मेळटात कांटे
रावचे नका सल्या फुडें जेजू आसा आमचें सवें. हें गीत आमी गावी आमच्या कंतराच्या बुकांत ई 68 पेज नंबर 147. जिणिये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सुलिया फुडे जेसू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवे जिणिये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सल्या फुडे जेसू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे उसांबळ दर्यो तो येवदी ती वडलारा उसांबळ दर्यो तो येवदी ती वडलारा जिणिये तारूं के दीस बुणचेना जेजू आसा आमचे सवे जिणिये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सल्या फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे सरो सरा पर्यांत आसा तो आमचे सवे जिणिये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सर्या फुडे सलवल्ले जीवित साव कष्टांची वाट ती साव सलवल्ले जीवित साव कष्टांची वाट ती साव दुखतां तले तुका सहित मेळतले जेजूचेर विश्वास दवर जिणिये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सल्या फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे विश्वास दवर तुझी पिडा तो गुण करता जेजूचेर पातयेणी दवर तुका काम ना जाल्यार तो काम फोव करता कामाच्या जाग्यार तो तुका प्रमोशन फोव करता बरो पावस येवन आसा बरें बेळें करता आसतना आपुरबायचें बेळें जाता चड आनी चड समृद्धी ग्रेस्तकाय सर सवलत्यो सर आशिर्वादां देव तुका दिता पूण तुजें जिवीत देवाक समर्पण दी सर देंवसाराच्या सैतानाच्या बंदरांतले कोणेय तुका माट मंत्राची पितीसपणाची
दुष्ट सगळ्यात जडल्या रीती तुका कांयच करूंक शकची ना जर तर तुझे जिवीत समयाक समर्पण दिताय दी तुझे जिवीत समयाक समर्पण दी पिडे शिडेन आमी पडल्याव जाल्यार मरणाच्या सावळेंत जियेव तरी पिडे शिडेन आमी पडल्याव जाल्यार मरणाच्या सावळेंत जियेव तरी मरणाचेर जैत मोजा जेसून वेला तो समका राखोन वता मरणाचेर जैत मोजा जेसून वेला तो समका राखोन वता जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नकासलिया फुडे जेसू असा आमचे सवे विश्वास दर्यांताचे कडे संसार हो सरा पर्यांत असा तो आमचे सवे जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नका सलिया फुडे जेसू असा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे जेजू मोगाचे नाव असा आमचे सवे ताजेर विश्वास दर्या वरते अजापा विजमेता जाता ह्याच दिसांनी मोडीगेर धांवन एका भावान फोन केलें तो हांगासर रेतीर करूंक येता आसतना ताका सोलोंक जायनातले दाक्तरान म्हणलें आनी मुखार तुका सोलोंक जावचें ना देखून व्हील चेअराचेर म्हणल्यार बरी तो हांगासर आयिल्लो आनी हांगासर रेतीर करून गेल्या उपरांत ताचे पांय बरो जालो आनी ताका सोलोंक जालें मात न्ही आतां संपूर्ण तरान कसलेच क्रचेस नासतना कसलेच वय खंयच्या बेताचो आदार नसताना व्हील चेअर नसताना बऱ्या तरान सोलोन आसा आनी तो देवाक अर्ग आनी हुकलाब दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे कितें मोगाच्या मनशांक साध्य देवाक साध्य जावन आसा एकलो भाव कुवेट जावन फोन कर सकता ताजो पूत शिकलो दुबय गेल्लो थंयसर ताका काम नातलें 3 महिन्यांची विजा अखेर जावन येतली जायत तो खर्च जाल्लो आनी ताका फुडलें काम ना तो देवा लागीं मागो नासलो देवी केलो रेत्र म्हणजे आराधन आनी मिसाचें बलिदान तो पळो नासलो आनी त्या वेळार ताचो भावार्थ पय जिवाळ जालो आनी ताणें मागोंक सुरू केलें आमकांय मागोंक ताणें उलो दिल्लो आनी तो म्हणटा हांगासर मागोंक उलो दिवन 3 दीस जाय जाल्यार ताच्या पुताक इतलें बरें काम मेळ्ळें की विसा सयत कंपनीन ताका दिवन पय ताचे ताका आपुरबायचें काम मेळ्ळें देखून तो देवाक अर्ग आनी हुकलाब दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक भाव बॉम्बेतान फोन कर सकता ताका पोटांत एक कनमणीचे गड्डे आसलें ट्युमर आसलें सिस्ट आसलें दोतोरांनी म्हणलें तें कॅन्सर जावंक साध्य आसा आनी तो सगळोच भियेल्लो कित्याक ताका दोगां भुरगीं आसात इस्काला वेचीं तशेंच कामां वसूंक आसा वय पयशांचो तत्वार आसा तांकां नवें घर काणगेवची तांकां येवजण आसली मस्त भियेल्लो खवजेल्लो तो त्या वेळार तो म्हणटा देवी किलो रेतीन म्हणजे आराधान ताणें पळयलें तांतू ताणें वांटो घेतलो देवाचेर पत्येन विस्वासान ताणें मागलें आनी देवान ताच्या जिवितांत वरतें अजाप इजमीत केलें दोतोरान परतून परिशेखन पळयत आसतना दोतोरान म्हळें तातूंत कांयच मॅलेग्नन्सी ना कसलेंच कॅन्सर ना तुका ऑपरेशनाची गरज ना थोडी वखदां दिता आनी तूं बरो जातलो आनी थोड्याच दिसान तो संपूर्ण तरान बरो जालो देवाक तो अर्ग आनी होगलाब दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत 4:7 सातव्या वळीर जेनेसीस चॅप्टर 4:7 तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक देवाक मानू असो न्हय जर तूं बरें करिनाय पातक तुज्या दारा लागीं पारत करून रावतलें तुजेशी आसा ती वडणी तुवें ताचेर जैत भरूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्वेश्वर देवान ही उतरां कांय नाक म्हणलें कांय आदावान येवेसो पूत आदावान येवेन देवा विरोध पातक केलें आनी तांकां चल मारलो पूत कांय आव बापाय वरन चड खोटो जालो ताका ताच्या भावा आबेलासो मसोर जालो कित्याक आबेल देवाक मानवालो ताणें केल्ली भेटोवणी ताणें केल्लें मागणें देवाक मानवालें सकाळीं उठोवन तो मागणें करतालो सांजेर मागणें करतालो तो देवाक भेटोवणी भेटयतालो आनी आबेलान बरी जिणी जियेल्या वरी देवाक मानवालो पूण कांयन ताचेर मसरान भरलो देखून देवाक मानवो ना देवान ताका जागयलें देवान ताका म्हणलें जर तर तुंय बरें करशी जाल्यार तुंय कित्याक देवाक मानवंक नजो जर तूं बरें करिनाय
पाथक तुझ्या दारा लागी पारोत्त करून असतले. कोणाच्या काळजांत खात असता, मोसर असता, राग असता, ताज्या काळजाच्या बागलार पाथक पाथकाची ओढणी राखून आसा. जर तर ताचेर तूं सैत वरी नाही, तूं नास जातलो. आम्ही जाणव कायन नास जालो. ताणें आबेलाक लगाड काडले, जिवेशी मारले आनी कायन बहिश्कृत जालो. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी बरें करी जाय म्हणजे आमी पयिल्ले आमच्या सर वडण्याचेर आमी जैत वरी जाय. वडण्याचेर, ताळण्याचेर, वनवण्याचेर जैत व्हरता तो मनीस भागीच सई. जाकोबाचें पत्र म्हणटा पयल्या वसरांत बाराव्या ओळीर, कोणी मनशान वडणी ताळणी आयिल्ल्या वेळार देवान म्हाका ताळणी हाडली म्हणून सांगूंक शकना. कित्याक देव कोणाकी पातकाची ताळणी हाडिना, वडणी हाडिना. बघार आपणाचेच वडण्यो, आपणाचेच वडण्यो मनशाक ताळणी हाडतात. आनी एक पावटी ती वडणी गर्भेस्त जाली, पातकाक पातकाक ती गर्भेस्त जावन ती पातकाक जल्म दिता म्हणून जाकोबाच्या पत्रान देवाचें उतर म्हणटा. तर म्हाका तर आमच्या जिवितांत आसात वडण्यो. देवातान पयसरूंक, देवाचे उपदेश मोडूंक, पातकां करूंक असल्या वेळार मोगाचें न्हू आमी देवान दिवचें तें झुजाचें खावचें आमी आपणायचें. पवित्र पुस्तक मोगाचें न्हू आमकां विविध तरान सांगता कशें आमी आमच्या वडण्याचें सयत वरयेत. पयलें जावन आसा मोगाचें न्हू आमी कळनासतना मागणें करचें. त्या सलोनिका घरां बरयलें पयलें पत्र 5:16 म्हणटा, 1 Thessalonians 5:16, सदांच मागणें करा. विशेष जावन ताळण्याच्या वेळार, ताळण्याच्या संदर्भाचेर आमी धीमवीरपणान मागणें करची गरज आसा. आज जर तर सांत बेनेडिक्टसाचें फेस्त आमी आचे सतांव, सांत बेनेडिक्टसाचो तो खुरीस आमच्या सांगाता आसल्यार कितलें बरें, या आमच्या सांगाता कोंत आसल्यार कितलें बरें, आमच्या सांगाता पवित्र पुस्तक आसल्यार कितलें बरें. पवित्र पुस्तक वाचून मागणें करून सदांच मोगाचेना आमी आमच्या ताळण्याचेर जैत वरी जाय. दुसरें, आमी आमच्या जिवितांत ताळण्याचे, वडण्याचे ती परिस्थिती आसा, तसले जागे आसा, त्या जाग्यांतून आमी पयसावा जाय. आमी उत्पत्ती बुकांत वाचता 30:9 थंयसर 11:12 बळीर, Genesis 39:11-12, जेदना पोतिफेराची भायल कोणी घरा नातल्या वेळार झुजे पातकाक ओडूंक प्रयत्न करता आसतना झुजे कितें करता, झुजे थंय तांव धांवता. पोतिफेराची बायल तेज्या आंग वस्तूर ओडल्यारी, आपल्याच्या आंगाचो शेलो वस्तूर सयत गेल्यारी झुजे थंय तावन फोळ धांवता. मोगाचें न्हू आमी थोड्या जाग्यार तावन फोळ धांवची गरज आसा. आनी आयच्या काळार आमकां ते मोबायल, ह्या मोबायलाचे वॉट्सअप जावं दी, इंस्टाग्राम जावं दी, कसले व्हिडियो जावं दी, कसले वॅबसायट जावं दी, आमकां पातका कारण जाता आसतना आमी आमचे मोबायल बंद करून दवरूंक की आमी हर प्रयत्न आमी करीची. आनी तसल्या तावन पयस रावूंक आमी प्रयत्न करीचे. तसल्या व्यक्ती तावन, तसल्या जाग्यार तावन, तसल्या संदर्भात तावन, तसल्या परिस्थितीत तावन आमी पयस रावची गरज आसा. तिसरे, आमी आमच्या जिवितांत सलाह घेवची गरज आसा, मदत घेवची गरज आसा. आमकां पातकाची वडणी विशेश आसले वेळार, जावं करो सोरो, बिडी, सिगरेट या कसलीच वायट वडणी आमी हेरां सांगता सांगून म्हज्या खातीर मागा म्हणून विचारची गरज आसा. दैवी कलोरेतन मंदिरांत विनवणेचें मागणें चलता हरी एका दिसा, सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तार, शुक्रारा सकाळीं 9:30 दनपारां 1 पर्यंत भोपय सक्रमेंता मुखार विनवणेचें सदें मागतात. आनी थंयसर तुमची एक विनवणी बरोवन घाला. आमी बरोवन घाल्ल्या वरवीं आनी ते विनवणेचें सांदे भोपय सक्रमेंता मुखार मागिल्ल्या वरवीं या आमच्याच कुटुंबाचे सांदे मागणें करतात. आमी सांगता म्हणून सांगूंक जाय म्हज्या खातीर मागा. मोगाच्यान आमी खालतें जावन हेरांक सांगा जाय मागा म्हज्या खातीर. हेरांक सांगता सांगूंक जाय म्हजी अस्कत काय आसा. जेदना तुजी अस्कत काय तूं वळखून घेताय आनी तेदना तुका ताचेर सयत व्हरूंक साध्य जाता. आनी विशेश जावन कुमसरान न्हयस आमची पातकां सांगची, पातकाचे ओडण्यो सयत आमी, द टेम्पटेशन्स ऑफ आवर सिन्स आनी पातकाची परिस्थिती सयत आमी कुमसरान सांगूंक जाय. तेदना आमकां आमच्या पातकाच्या ओडण्याचेर सयत मेळटा. चवथें जावन आसा पातकाच्या वडणेक कारण जावचे संगती आमी आमचे तावन संपूर्ण तरान पयस करूंक जाय. जसो म्हणटा जर तर तुका दोळो पातका कारण जाता जाल्यार दोळो तो खोंकून काड, तशें म्हळ्यार दोळे काडचो म्हणून न्ही. जर तर मोबायल पातका कारण जाता मोबायल नाका तुका. जर तर तें बायक तुका पातका कारण जाता तें बायकच नाका. ती इश्टाक जाता तो बॉयफ्रेंड, ते गर्लफ्रेंड पातका कारण जाता नाका तो बॉयफ्रेंड, नाका तें गर्लफ्रेंड, नाका तसलो वेपार वयपाट, नाका तसले जागे, नाका तसलो गांव तुका. जर तर सर्गींचे राज तुका जाय पातकाचे ताळण्याचेर जंय सयत वरी जाय. 5 जावन आसा जर तर तुका ती वायट वडणी सोडूंकच जायना, सीक प्रोफेशनल हेल्प. वय तुवें विशेश आध्यात्मीक मार्गदर्शक दिवचे तसल्या बऱ्या ह्या जाका लागीं, ह्या बऱ्या व्यक्ती लागीं, मानाच्या भगवंत बऱ्या व्यक्ती लागीं वेची गरज आसा. तांचे तावन तुवें मजत घेवची गरज आसा. म्हूण ह्या बुकांत आमी वाचता 11:14 Proverbs 11:14, फुडारी नातलेल्या राष्ट्रांचो नाश जाता, जायते मंत्री आसात थंयसर भद्रती आसा. मंत्री म्हळ्यार इंग्लिशान वेर देर इज अ कावन्सील देर इज अ प्रोटेक्शन. कावन्सिलर्स म्हळ्यार
सलाह दितले. म्हाका जेन्ना आमकां बरी सलाहाची गरज आसा आनी सवें जावन आसा आमी केदाळे देवाचे मसत मागीसही देवाचे मसत मागचे म्हळ्यार आमचे कडेन खुरीस आसासही आमच्या लागीं एक मेन दिन आसासही. परवां कार्मेल सेबिणीचें फेस्त येता. आमच्या एक बरी बेंतीन आसून दी कार्मेल सेबिणीची बेंतीन. आमच्या लागीं कोंत आसून दी, आमच्या लागीं पोयत पुस्तक आसून दी, आमच्या लागीं सकाळी सांजेचें मागणें आसून दी अशें म्हाका जेन्ना आमी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक शकता. हांव आज सांत बेनेदिक्ताचें फेस्त, सांत बेनेदिक्ताच्यान सर ताळण्याचेर जैत व्हरून समयाच्या एक वटान तो जियेलो देखून कितलीं अजापां विजमितां जालीं. आज ताच्या मसतीन ताच्या त्या विनवणेन आज आमी अजापां विजमितां अनुभव करूंक शकता. हांव समयाचेर म्हाका जेन्ना दिश्ट घालयां, बोपय सक्रमताचे दीस घालयां, समया लागीं माग्यां, समया म्हज्या ताळण्याचेर जैत व्हरूं म्हाका करपा दी. कसली ताळणी वडणी आयल्यार म्हाका विशेश जावन भाव वाडटा तावन पयसरूं की म्हाका ताळणी वडणी आयल्यार ताचेर जैत व्हरूंक समया म्हाका करपा दी. समया लागीं आमी माग्यां, परतून तें गीत आमी गावयां. जिणये वाटेर मेळतीत कांटे कुंटे रावचे नाका, फुड्यां सरया, जेजू आसा आमचे सवें. जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका सलया फुडे, जेसू आसा आमचे सवे, विश्वास दर्यांताचे कडे. संसार हो सरापर्या आसा तो आमचे सवे, जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका सलया फुडे, जेसू आसा आमचे सवे, विश्वास दर्यांताचे कडे. मोगा जन विविध त्या समापसत आमी भवार्थान विश्वासान आज आमी माग्या. जो कोण आज सांत बेनेडिक्ताच्या फेस्त दिसा जनन दिवसाचे चितात तांच्या संगात आमी संतोष पावता. रोजी सल्डाना संताक्रूज, जुली जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी, मरीना फेर्नांडीस गुरपूर कैकंबा, आयरा पिंटो मँग्लोर, हेरा पिंटो मँग्लोर, 13th बर्थडे एल्टन बेन डायस पुत्तूर, मेबल सल्डाना मालाड, 41st बर्थडे ग्लेवन डिसोजा बांडू, 20th वेडिंग ॲनिव्हर्सरी काजार असं वार्षिक दिवस मरिया फेमिना आणि स्टॅनी रोड्रिगस दुबई, 48th वेडिंग ॲनिव्हर्सरी गॉडफ्री आणि नॅन्सी मिनेजस सुंटिकोप्पा. देवाकर गाणी होकळात दिता दैवी कलो रेते मंदाचे आराधनाद्वारी मिसाचे बलिदानाद्वारी रेतेरेद्वारी हंगासर विनवणी केल्याद्वारी देवान त्यांच्या जिवितां साहित्य बरेपण लाभयल्या पासत संरक्षण मेळलेल्या पासत. राजीत आणि वसंत मरिटा बँगलोर, ॲन्सी डेरिटा मार्टीस संतकटे, मेबल शैला डिसोजा हिरगण, डेनिस मेनेजस बोळकुंजे, जयेश डिसोजा वामंजूर बरी भलायकी लाभलेल्या पासत. परपेत डायस कारवार सोलोंग दायनातने रेतेर केल्याद्वारे सोलोंक अपर बँड साध्य जाल्ल्या पासत. कॅन्सर पिडा आसा म्हण दोतोरान सांगली ती कॅन्सर पिडास नान्स जाल्ल्या पासत. वखदान ती गूण जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडा आसा जाल्यार देवा लागीं मागल्या उपरांत बरी भलायकी जोण ऑस्ट्रेलिया वचून पैणकन फाटी येवंक साध्य जाल्ल्या पासत. भुरग्यांचे बरें देणें मेळ्ळेल्या पासत आनी भुरगें पेडेस्त आसलें मरता म्हण जाल्लें बरें जाल्ल्या पासून गर्भांत आसले बाळशा दोतोरांनी अपर्शन करीचें म्हणलें. एका म्हयन्या उपरांत भुरगें नॉर्मल आसा, अपर्शनाची गरज ना म्हणून सांगल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध तेसांव पासत आमी माग्या मोगाच्या विशयी जावन येवच्या हप्त्यांत येवच्या सनवारतावन संजेर तावनूच हांगासर रेतेर प्रारंभ जाता आनी येवच्या शुक्रारा पर्यांत इंग्लिशांत रेतेर आसा ती वय कादोश ती मातावनू ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी माग्या. ताज्या उपरांतल्या हप्त्यांत वय हप्त्याचे 11 रेतेर आसा 25 तारखे तान 20 आनी 8 तारखे पर्यंत 25th to 28th कोंकणींत विशेष आंतरीक बरे भलायकेचे 3 दिसांचे रेतेर आसा. ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर माग्या. आनी ताज्या उपरांत 20 आनी 9 तारखे तान आमाल्यांची विविध वायट सवयांक वळख जाल्ल्या खातीर विशेष रेतेर आसा. हेरांनी ह्या रेतेरी घेवयेत 20 आनी 9, 30, 30 आनी 1 आनी ऑगस्टाची 1 तारीख पर्यंत 29th of July to 1st of August
सोमारा मंगळारा बुधवारा आणि ब्रेस्तारा सर बरेपण जावच्या पासून मागया. आणि आज ब्रेस्तराच्या दिसा आम्ही विशेष जाऊन आमच्या दानी पासत मागता. अभिरती जाऊन दान दिल्या हरी एका दानी पासत हितचिंतका पासत पात्रांना पासत काळ जाणतावून आम्ही मागया. तांच्या सर गरजां पासत आम्ही मागया. जायत्या कॅन्सर पिडेस्तांनी मागला तांची पिडा गुण जावच्या खातीर, जायत्या पिडेस्तांनी वय गुण जावच्या खातीर बरेपण लपच्या खातीर मागला मागोवंक सांगला तांच्या खातीर मागया. मानसीक पिडेस्तां पासत मागया. IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या खातीर मागया. ज्ञान काम नातल्या पासत मागया. समस्या वळख जाल्ल्या पासून मागया. पयशे होगडायल्ल्या पासून मागया. गता तरणातल्या पासून मागया. एकलो येवन हांगासर म्हणटा परकावंत असले जे काम गेले भुरगीं आसात तांकां भुरग्यांच्या शिकपाक घर चलोवंक पयशे नात तांच्या खातीर आमी मागया. सगळीं सांगात मेळून मागया. आमी आयकमचें प्रार्थन येसोमया, आयकमचें प्रार्थन येसोमया. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्या पासून मागया. महिन्याचो मरणाचो उगडास विलियम डी क्रूज बेलमंट मंत्यारो गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो उगडास करता. आर्थर ओलिंडा आणि अँड्रिया डिसोजा देवादीन मॅक्सिमिन क्रास्ता संतकटे. बर्थ ॲनिव्हर्सरी मार्गरेट वाज मुंबई. थर्ड डेथ ॲनिव्हर्सरी ॲग्नेल डायस सिरसी देवादीन नतालिया आणि जोसेफ क्रास्ता पेरमानोर. जॉर्ज डिसोजा मुलकी लेली डिसोजा आणि मार्क डिसोजा मालाड ईस्ट मुंबई. मार्सेल फर्नांडीस आणि आलिस. फादर फ्रँकलिन लोबो. फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी श्रील फुटाडो देरेबैल. मिस कार्मीन रिटा सिक्वेरा दामासकटे. कुटुंबा सरलेल्या मालकणाचो उडास करता. एमी रिटा डिसोजा वामंजूर. लियो बल्तझार डिसोजा आणि पास्किन मस्करेनास किनिगोळी. 18 डेथ ॲनिव्हर्सरी जॉन बॅप्टिस्ट लोबो फेरमाय. सस्नाचो विषय दी तांकां येसम या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेंती विषय घेवन दी. आमेन. मरण पावल्या सरलेल्या समेस भारताच्या आत्मीय देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेवन दी. आमेन. आता आम्ही दिबियर पडया. बापूय सक्रमेंतल्या जेजूचे आशीर्वाद चडया. प्रवेश गीत ये 39 पेज 33. सांगाता जमल्या बापा तुझे समर आटो चाकूपकार दौंडावन आमसो जिणये अंधकार कुर्पेन केलाय सत्कार. पवेस नानान तुझी भुरगी जाल्या पवे तत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवी सभेचे सांदे जाल्या पवित जावच्या तुझ्या लागी सरल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सुम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो. आज आम्ही भाग्यवंत बेनेडिक्ट मठाधिपती असो उघडास आम्ही करण ताचे फेस्त आम्ही करता. तो जल्मलो 480 480 AD. तो मरण पावलो 547 AD. 547 इसवेन तो मरण पावलो. मठवासी जिविताचे प्रारंभ ताचे जावन झालो म्हणतात. आणि मठवासी जिविताक तो वर्त आदर्श जावन आसा. ग्रेस्त कुटुंबान तो जल्मल्लो. रोमा गेल्लो तो शिकोंक ताच्या आवय बापायन ताका थंयसर धाडलें. पूण रोमांत आसले ते विलासी जिवीत देवाक विसरून केवळ रक्तमासाच्या वंदवण्या थंयस जिवन आसले त्या लोकांक पळोवन तो सगळोच तसल्या जिविताक कांटळ्ळो. देवाच्या मोगान भरून तो अरण्या गेलो. लगीन्स आसल्या एका गुड्याक तो गेलो. आणि त्या गुड्याच्या तिसल्या खुशीन कोडसो आसलो. त्या कोडश्याक कोणाक वसोंक जायना तसल्या कोडश्यांतल्या सकला देवलो. थंयसर असल्या पात्राच्या माठ्यांत तो ताचे मठवासी जिवीत संन्यासी जिवीत तो जियोंक लागलो. थंयसर तो जियेत असताना ताका कावळ्यांनी खाण हाण दिलें.
असे जेवण खाण नसताना, उदक सहित नसताना संपूर्ण तरान उपवासाचे जिवीत तो जियेलो आणि विशेष भाग्यवान झालो. ताच्या जिवितांत वर्ती अजापा विजमितां जाली. आयच्या संवसारांत आमकां ताचें एक वर्तें देणें जावन आसा, बेनेडिक्टायन क्रॉस असलो एक कुरीस आमी वापरतां. देंवसाराचेर जैत उरूंक, खोट्या स्पिरिताचेर जैत उरूंक आनी देवाच्या मोगांत व्हरून समिया जेजूक चड आनी चड लागीं सरूंक. हाका म्हणटात बेनेडिक्टायन कुरीस. ह्या कुर्साचेर क्रूस म्हळ्यार कुरीस, बेनेडिक्ट म्हळ्यार बेनेडिक्टाचें नांव थंयसर बरोवन गेलां. आनी थंयसर बेनेडिक्ट असे ते एक पिंतूर सयत आसा. आनी हो कुरीस आमकां एक वर्तें बोळ आनी सकस जावन आसा. आनी बेनेडिक्टायन बेंतिणी आसा. आनी केवल आमी ती बेंतीणी कमच्यान घाल्यार पावना, हो क्रुसिफिक्स आमच्या हातांत घेतल्यार पावना. आमी संवसाराचेर चिडकोन रावनासतना, संवसारी वस्तूंक आनी रक्तमासाच्या संगतीक लपदून रावनासतना देवाचेर पातयेन विस्वास दवरूंक आमकां उलो दिता. तर एक घडी बरी आमी साजें बलिदान भेटयत आसतना आमी दोळे दामप्या आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. संवसाराक आमी लाभ जाल्यां तर सांत बेनेडिक्टाची देख घेवन संवसारा थावन मेकळे जावन देवाक लाभ दवं, देवाक चिडकोंक, देवा थंय एक जावं, देवाचेर पत्तेणी दवरून जियोंक हे आमी साजे बलिदाना वेळार आमी कृपा मागोवन घेवया. आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट तरांनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सांगवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वतार देवालागी विनंती करत प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. भोमगाळ बापा, तुका सोदून तुझ्या सेवेक लाबदों, मठाधिपती भगवंत तुज्या बेनेडिक्टान आपल्या शिकवणेन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली. सर वस्तू प्रास सर तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी हुस्क्या वयणे तुज्या आज्ञाच्या मार्गार चलोवंक आमची काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. ओजे ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेश पौरस हें उलयता. इज्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावण पयस सरली. बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूप आरपिलो. हांवेंस एप्रेयमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंस तांकां म्हज्या आतांत घेतली. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दर्यांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडतेल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दायेन म्हजी अंतरमळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एप्रेमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस.
तुझे मध्ये हांव एकलोच पवित्र आणि हांव रागान तुझेशी येवचो ना. देवाचे उतर, देवाचे उपकार. श्लोक: तुझ्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोंदी, तेदना सोडवणु आमकां लाभतली. तुझ्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोंदी, तेदना सोडवणु आमकां लाभतली. देवा इज्रायलाच्या गोवळ्या आयक आमकां. केरुबांच्या मदेगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुझी पदवी तूं उठय. आमचे कुमकेक येवणु आमकां जैत लाभय. श्लोक: तुझ्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोंदी, तेदना सोडवणु आमकां लाभतली. दळबारांच्या देवा आमचेशी फाटी. सर्गींतावण फाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाली विशांत उगडास कर. श्लोक: तुझ्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोंदी, तेदना सोडवण आमकां लाभतली. उद्गार: हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचे राज लागीं पावला. पातकीजींनी बदला आणि बरी खबर सत्मना. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. वेताना सर्गींचे राज्य लागीं पावला म्हणलो संदेश पाचारेत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा. देवसार दौंडया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार रुपे वा थांबे लेगून तुमचे पतयेंत दवरी नाकात. पयणाक बुती जावं, बदलूंक दगलो जावं, पांयांक वणो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हाडलेन तुमी रिक्तच, थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया. आनी थंयचो भायर सरन वसासर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोवे रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ पापडून भायर सरला. सतत हांव तुमकां सांगतां, झडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळात ती काकुळत त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज सांत बेनेडिक्त नुर्सी असो उगडास करून ताचे फेस्त आचारशीस आसना. ह्या सांतात थंय देवान केल्ली वृत्ती विजमितां आमी उगडास हाडटांव. ताणें मठवासी जिवीत प्रारंभ केलें, म्हणजे मोनास्टीक ऑर्डर. आनी त्या मठवासी सभेत थावन पवी सभेक लगभग 22 पाप साहेब मेळ्ळे. 500 चड बिस साहेब मेळ्ळे. आनी 3000 चड ताजे भक्तीपणाचे रिती आमकां मेळ्ळे जावन आसा. सांत बेनेडिक्टाच्या जिवितांत वरती अजापां विजमिताय आमी पळयतां. तो संवसारा पाठ करता, ग्रेस्काय पाठ करता, रोमांत असले विलास जिवीत पळोवन थोडा बेजारायेन तो एका गुड्यार वचून
त्या गुड्याच्या कडशाचेर असल्या फातरांच्या माट्यांत तो दीस आनी रात थंयच रावन उपवास प्रायश्चित करून न्हयस रोमा शहरा खातीर रोमाच्या सगळ्या साम्राज्या खातीर सगळ्या संवसारा खातीर मागता. ह्या वरवीं कितलेशें बरेंपण जाता आनी विशयी जावन ताचें जिवितां जाल्लीं स अजापां हांव एका उपरांत एक तुमकां सांगता. पयलें जावन आसा तो ना वाडदीक जाल्ल्या वेळार तो आपणाकच ना वाडदी करून कोणाय लागीं तो वसोना, फेस्ता परबेक वसोना, खंयसर व्हडले व्हडले सर्मांव दिवंक बसोना, केवल माट्यांत रावन मागणें करनासलो जाल्यारय तो तो ना वाडदीक जाता आसतना थोड्यांक तसो मसोर जालो. आनी एका ह्या जाकानच ताका मसरान लगाड काडच्या खातीर ताका एका आयदनांत ताका जेवण दिवन धाडलें या पिवन दिवन धाडलें. आनी सांत बेनेडिक्त मागण्यांत आसलो देखून तें आयदन बेनेडिक्तान हातांत घेतलेंच तें पिठो जालें आनी सकला पडलें. अशें बेनेडिक्त वीकांत मरचो वाचलो. दुसरें आनी एक पावटी एका सुकण्यान कावळ्यान बेनेडिक्ताला पी येता आसतना ताचें कोप सकला घालें. म्हळ्यार त्या कोपांत कोणें ताका वीक घालून दिल्लें कित्याक तो माट्यांत रावतलो. ताका कोणी भायर जावन कोणी जेवण धावन दिवचें आसलें कोण एक पावटी ताका तें मेळटलें. पूण थांब तुवें ताका वीक घालून लगाड काडून पळयल्ले वेळार सुकण्यान एका कावळ्यान ताका बचाव केलें. तिसरें जावन आसा एक पावटी एकल्याची कुडार कितें आमी म्हणटा रूख कातरूंक वापरची ती कुडार एक्स तळ्यांत पडली. पूण जेदना बेनेडिक्टान मागणें केलें त्या जाग्यार येवन ती कुडार जड आसची लोंकडाची कुडार तळ्याच्या पोंदांत रावन वयर आयली. चवथेक अजाप जावन आसा एक मटवासी ताच्या कोवेंतांत जियेतलो. ताका देवाचेर पत्तीनी विस्वास गेलो देखून तो संवसाराक पाटींग गेलो वायट सव्यांक वळख जालो. सांत बेनेडिक्त ताका सोदून गेलो आनी त्या मटवासीक त्या रिलिजियसाक ताणें फाटी आपोवन हाडलें मोगान फाटी आपोवन हाडलें आनी ताका ताणें सांकळींनी बांदलें. आनी दिंबेर पडून हात वयर कर मागणें करता आसतना सांत बेनेडिक्त ताच्या आंगाक बांदलें लोंकडाचे सगळे सांकळी तुटोवन पडल्यो. आनी बेनेडिक्टान सांगलें अशें देंवसाराच्या मुठींतलो संवसाराच्या त्या सांकळींतलो जाळांतलो तूं मुक्त जालाय तुका सोडका सोडवण मेळ्ळ्या. आनी हे पांचवें जावन आसा एक अजाप विदमी जावन आसा तांच्या त्या कोवेंतांत तांकां खाणा जेवणाची वरवेची उणेपण पडलें. तांचे विशयी जावन तेलच नातलें पूण सात बेनेडिक्टान सगळीं तेलाची आयदनां भरण्यो सांगात हाडल्यो आनी थंयसर दिंबेर पडून मागणें करतना सगळ्या आयदनांनी भरून ओमतासर तेल आसा जालें. तें एक व्हडलें अजाप जावन आसा. एकलो कोडकार पिडेस्त आसलो सांत बेनेडिक्तान ताका आपडून माथ्या तावन पांयां पुरयान ताका आपडून मागणें करता आसतना ताज्या आंगार कोडीची पिडक गूण जाली. मातनी सगळ्या आंगार कुसरलें मास सगळें फाटीं आयलें कात ताजी सगळीं ल्हाना भुरग्यांच्या खाती बरी जाली असं न्ही. सो अजापां आमी सांत बेनेडिक्तातें आमी ऑफिशियली अधिकृत थरान आमी वाचतांव तरी ताच्या कितलीं अजापां विजमितां आसा सगळ्या संवसारार. आतां सरी सांत बेनेडिक्ताच्या मजतीन विशेष जावन तसो तो एक विशेष कुरीस आसा. बेनेडिक्टायन क्रॉस आमी म्हणटा आनी बेनेडिक्टायन ते बेंदीन आसा ताजे द्वारे वरतें अजापां विजमितां जातात. हाका कितें कारण जावयेत जोशुआच्या बुकांत आमी वाचतांव तिसऱ्या वसरांत पांचव्या वडीर जोशुआ चॅप्टर 3:5 तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया आनी सर्वेस्पर तुमच्या जिवितांत अजापां आनी विजमितां करतलो. तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया. सांत बेनेडिक्त संवसारांतान मेकळो जालो आनी आपणाकच ताणें समयाच्या हातांत समर्पण दिलें. समयान ताका पवित्र भाग्यवंत केलें देखून ताच्या जिवितांत वरती अजापां ताच्या जिविताच्या काळार आनी ताच्या जिविता उपरांत आजून ती घडोवन आसा. तर आमी आमकां समयाक समर्पण दिवन संवसारांतान मेकळें जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हज्या तुज्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमितां करूंक तो आशेता. 5:111-39 स्वीकार कर बापा काणिकामची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा काणिको आमी यो हाडून आयल्या उंडो आनी वायन हो
तुका भेटयता तन मंदन आमचे तुका अर्पिता तुझ्या मोगांची येवंक आशेता। भाव भयणीनो आम्ही भेटोवचे मिसाचे बलिदान आमच्या जिवीताचे समर्पण सरपोदी दार दिवप बापाक मानतात असलें जाऊं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलं बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वस्पर मानून घेऊ। मोगाळ बापा भगवान बेनेडिक्ताच्या परबेसो संभ्रम करून आम्ही तुका भेटयता तो यज्ञ तू स्वीकार कर आणि आमचे तुझी दयाळ दीस घाल। ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुकाय आमी सोदूंक आनी सदांच आनी सर्तें तुजे कडेन आनी आमच्या भाव भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान एकवटोन तुजी भक्ती करूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचाय सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उभारता। सर्वेस्पोरा आमच्या देवा धिन वासुया वै अशामी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारानी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो। सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेसूक पटयलेले त्या भक्ता पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखणटा। आपल्या आरंभच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साखो दिताय। देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। पवित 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 दळबारांचो सर्वेश परतो सगानी संसार भरला तुजा वैभावान। ओ सगी तुकाचे ओ सगी तुकाचे सर्वेश पराचे नावी ताकाचे ओ सगी तुकाचे ओ सगी तुकाचे। बापा तूं खरोच पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा त्याच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात। म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा भावार्थासो घट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो। बापा जेसूच्या मरणासो आनी जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रग सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता। सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पोवे सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर
तितका प्रतिमगांत वाडई. पुनर्जीवनपणा सुबरव सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत झुजेती सोपती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता मारिफान त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत आमी जायचे जाल्यार देवाची कृपा आमकां गरज आसा. देखून जेजून शिकयले बरें आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थ काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरवो शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशेपरपणे आमकां शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ जो जी येता आनी रसवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्तची शांती आनी समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. माया म्हाका सगुर तूं शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समयान जेजू क्रिस्तांव तुजी कुडान रगत आमी सेंकता ती आमचे सर्ती आनी कॅस्ताडीन जावं पूण जेका कुतीन आमच्या कुडी तशी आत्म्याक भलायकी आनी वखात दिवं. हो आमचो समय जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. पानसंको 147 D21. येमोच्या काळसान येमोच्या काळसान जेजू सडवणदारा येमोच्या काळजांत तांणी बेडार थंयसर कर जेजू सडवणदारा. प्रार्थोया. सर्वेस परा तुवें आमकां दिला आनी त्या सर्गींच्या पोशणा वरवीं सासनीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. भगवंत बेनेडिक्ताची शिकवण पाळून सगळीं आमी भाव भयणी म्हूण समेस्त मनशांचो मोग करून विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सर्प द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 219 F6. सम्या वेता तुका अर्गान दिता तुजे नाव गाता माया मोगा नांवची येता.